सर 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 आप फैमिली है वासुदेव भंडारी के सर हांगासर बानस्तरी पर्यंत सांत इस्तेव हांगासर सगळें चालू आसा. सो 2-3 टिमी लायलेले आहा. सर्च ऑपरेशन चालू आसा. नमस्कार येवकार, परत आमी एकदा टोयोटो सांत इस्तेव हांगासर आहा त्याच स्पॉटार जंय आमी पयलेच फावटी तुमकां ब्रेकिंग न्यूज दिल्ली आनी इन गोवा वयल्यान फर्स्ट ब्रेकिंग न्यूज तुमकां आमी सकाळी फुडें दिल्ली. आज परत एकदा आज डे 3 आनी आजुनूय सर्च ऑपरेशन चालू आसा. कोस्टल पुलीस प्लस फायर हे आजुनूय सोदता त्या उदकान थंय गाडी बुडलेली आनी एक भुरगो मिसींग जाल्लो आहा. वासुदेव भंडारी हो भुरगो आजुनूय मिसींग आसा. परत एकदा आमी ती थोडक्यात स्टोरी सांगता, बारीकशे हितून डिटेल्सान स्टोरी सांगता. त्या दिसा रातचे 1 तारखेच्या रातचे मिडनायटाक हांगासर एक गाडी घेवन एक चलो आनी एक चली गाडयेन बसता आनी ते हांगासर येता. आनी हांगासर आयल्या उपरांत जो रॅम्प तुमकां दिसता तो रॅम्प दिसता थंय सर गाडी सकयल देंवता. आनी सकयल देंवल्या उपरांत थंय रॅम्पा वयल्यान सकयल देंवल्या उपरांत ती गाडी बुडपाक सुरू जाता. तेज्या उपरांत कशेंय करून चली भायर सरता आनी चलोय भायर सरता. चली स्विम करून सायडीक येता आनी स्ट्रगल जाता आनी ते वयर सरता. एज पर चेडवाच्या स्टेटमेंटान चलोय भायर सरलेलो आनी तोय येवपाक सोदतालो, बट तेज्या उपरांत ताका तो दिश्टी पडना आनी ते भिवून चेडू पळयता जाल्यार गाडी आनी चलो दोनूय गायब दिश्टी पडटा. मागीर ते हांगासर 1.5 किलोमिटर ह्या गांवान भितर वयता. 1.5 किलोमिटर गांवांत गेले उपरांत थंय लोकल्साचे दार खटखटयता आनी तेज्या उपरांत दारार मारता आनी भायर येता. लोकल्स भायर येता आनी जमा जाता आनी तेन्ना ती स्टोरी सांगता ते चेडू की म्हाजो फ्रेंड आशिल्लो आनी गाडी आमची पडली आनी ती सगळी स्टोरी ताका सांगता. तेज्या उपरांत लोकल्स हांगासर येता परत एकदा रॅम्पा कडेन आनी पुलिसाक आनी तशें फायर ब्रिगेडाक कळयता. तेज्या उपरांत फायर ब्रिगेड आनी पुलीस रातचे 2 वरांचेर हांगासर येता, हे स्पॉटाचेर येता आनी 2:30 सर्च ऑपरेशन चालू करता. सर्च ऑपरेशन चालू करता तेन्ना चेडवाक पुलीस कस्टडीन घेता आनी ओल्ड गोवा पुलीस कस्टडीन दवरता. तेज्या उपरांत जो चलो वासुदेव भंडारीचो शोध लावपाक सुरू करता आनी पळयता पळयता दीस जाता आनी दिसा उपरांत ती गाडी अरावंड 12 सुमार ती गाडी वयर काडटा. आनी ते गाडयेन खूब अशे वस्तू गावता. 3 बॅग गावता, एक ब्रीफकेस गावता आनी एक लॅपटॉप गावता आनी पॅन्ट आसता. ती पॅन्ट बॅल्ट लायलेली पॅन्ट आसता सिटा कडेन ती काडटा. बाकीचे हेर बारीक पर्सनल वस्तू मेळटा. ही सिल्वर कलर स्विफ्ट वयर काडल्या उपरांत मागीर ती सिल्वर कलर स्विफ्ट ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशन हांगासर व्हरता. पळयता पळयता दीस जाता आनी दिसा उपरांत ती गाडी अरावंड 12 सुमार ती गाडी वयर काडटा. आनी ते गाडयेन खूब अशे वस्तू गावता. 3 बॅग गावता, एक ब्रीफकेस गावता आनी एक लॅपटॉप गावता आनी पॅन्ट आसता. ती पॅन्ट बॅल्ट लायलेली पॅन्ट आसता सिटा कडेन ती काडटा. बाकीचे हेर बारीक पर्सनल वस्तू मेळटा. ही सिल्वर कलर स्विफ्ट वयर काडल्या उपरांत मागीर ती सिल्वर कलर स्विफ्ट ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशन हांगासर व्हरता. आनी तेज्या उपरांत आतां मोर दॅन 48 आवर्साचे वयर जाले. पुलीस आजुनूय कोस्टल पुलीस आनी फायर ब्रिगेडाची टीम आजुनूय शोध लावपाचें चालू आसा. तशेंच तेंच्यांनी मांडवी बानस्तारी हे सायडीक सगळे बॅकवॉटरान चॅक केले आनी ह्या वाठारान क्रोकोडायल आसा, बट ते आर नॉट मॅन इटर्स अशें लोकांचे हांगाचे लोकल्साचें म्हणणें आसा. बट आनी एक लोकल्साचें म्हणणें आसा की हांगासर खुबशे हांगाचे लागचे कॉलेजीचे बाकीचे हांगासरले खुबशे हांगा रातचे 1:30-2 लोक बसलेले आसता. आनी लोकल्सांक हांगा येवचें पडटा आनी तांकां धांवडोवचें पडटा, कारण हे सगळे फावटी ते करूं शकना अशें लोकल्साचेंय म्हणणें आसा. तर तेंची डिमांडूय अशी आसा की हांगा पुलीस पेट्रोलिंग रातचे
चालू जावपाक जाय, कारण हांगा खुबशे असो हो स्पॉट एक लवर पॉयंट असो स्पॉट जालोलो आसा. लोकल्साचें म्हणणें आसा खुबशे एक्टिविटीज चालू आसता हांगा. सोरो पियेतात, बाटल्यो फोडटात, खुबश्यो वस्तू हांगा एक्टिविटीज चालू करता. एज पर लोकल्साचें अशें डिमांड आहा की हांगा पुलिसान फ्रिक्वेंटली पुलीस पेट्रोलिंग करपाक गरजेचें आसा. आतां आमी एकच प्रश्न निर्माण जाता, हो वासुदेव खरंच बुडलो काय वाचलो हेजेर व्हडलो प्रश्न निर्माण जाता. आजुनूय तो वासुदेव भंडारी हो मेळोकूच ना. वासुदेव भंडारी गेलो खंय हो परत परत लोकांक प्रश्न पडटा. अशेंच अपडेट आमी तुका घेवन येतले. पळयत रावात इन गोवा.